एक वास्तविकता जर आमी जर पळयलें जाल्यार कोण वता ते शेतकार आसात, कश्टकरी समाज आसात, जे आयज सकाळचें काम जर गेलें जाल्यार रातची चूल पेटपा खातीर आसात, कारण विठ्ठलाची कृपाच तशी आसा. आनी हेच ते शेतकरी शेतान राब राबता, लोकांची शेतां कसयतात आनी आपलो निसर्गाचो आनी जो आमकां जें खावपाक जेवपाक जें अन्न जाय तें अन्नाचे आज सफल आज बरे तरेची उगवतात. आनी म्हणूनच तांचे सगळे हे कश्ट जाले नंतर विठ्ठलाच्या दर्शनाक भेटीक वचून ती ताकद आनी शक्ती, जो आत्मविश्वास आनी जे दुसरे खातीर मागप हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. ह्या सगळ्या भक्तगणांनी आपल्याक स्वता खातीर केन्नाच कांय मागलें ना. आनी विठ्ठलाच्या दर्शनाक जो जो गेल्लो आज आसा त्या विठ्ठलान आज तेंचे मागण्याक अनुसरून बरेचशे जाणांक आज नवजीवन आज प्राप्त करून दिल्लें आसा. हें आमी विसरपाक शकना. आमी इतिहासान जर गेले जाल्यार ह्या वारीक खूब म्हत्व आसा. आनी ज्या वेळाचेर वारीक ज्या वेळाचेर हांव 2012तल्यान ज्या वेळाचेर पांयवारीक तांकां मेळपा खातीर हांव एक दीस वता, तांचे बरोबर हांव 5 ते 6 किलोमिटर चलताय बीन तांची थोडीशी सेवाय हांव करता. पूण त्या वेळाचेर कळटा की कोण हे लोक. हे लोक एसी केबिनांनी बसून किंवा बाकीचे सगळ्या कडेन वचून त्या गाडयांनी वतात. पण पायी वारी करणारे लोक जे असतात, ते भक्त जे असतात ते वेगळेच असतात. आणि म्हणूनच ह्या पायी वारीक वेगळेपण आसा. आणि ह्या पायी वारीक वचणारो प्रत्येक जो भक्त जो आसा तांकां ताकद दिवची, तांकां बळगें दिवचें, तांचे कुटुंबाक बरे तरेचे जीवन प्राप्त करून दिवचें, आरोग्य प्राप्त करून दिवचें, हेंच हांव ह्या समयाचेर म्हणटलो. आनी सगळे म्हजे वारकरी भक्तान जणीन ही मेहनत घेतिल्ली आसात. कसलेच समाजाची तांकां भान आसा, त्या समाजाच्या कर्तव्याची जाण आसा. हेच फुडें व्हरपा खातीर तांकां देवान आरोग्य आनी आशिर्वाद दिवचो रे बाबा, इतलेंच हांव ह्या वारकरीच्या वारी समयी हांव मागतलो. आनी आज ज्या